कवितेचें नांव वेळ. मेगेल घराचे चार कुडांतूय एक एक घडयार आसा. मेगेल घराचे चार कुडांतूय एक एक घडयार आसा. एक 5 मिनीट मुखार आसा, दुसरे 3 मिनीट मागशी. उरले दोनी बॅटरी सोरून बंद पडलो. देखून आमी बायल बामूण दोगांनी आमचे मोबायलांतूच वेळ पळोवचो. आमचे दोगांचे मोबायल एकामेकांक 5 मिनटां मागशी मुखार आसा. ते देखून आमी एकामेकांक केन्नाय सारके वेळार मेळ्ळेरीच ना. आमचे दोगांचे मोबायल एकामेकांक 5 मिनटां मागशी मुखार आसात. ते देखून आमी एकामेकांक केन्नाय सारके वेळार मेळ्ळेलेच ना. म्हजे आवय बापाय आमचे लागशिल्ल्या घरांत वस्ती करून आसात. म्हजे बापाय कंप्युटरांत वेळ पळयता, म्हजे आवय टिवींत. आमी सांजेर गेल्यार तांचे सिरियल आसता, नासतना आमकां वेळ मेळना. आमचो 6 वर्सां पूत आमचे 2 घरां मदेन येवन वचून वेळ खेळयता. देखून आमी सकडानय ताका चोयतच वेळ समजूचे. आमचो 6 वर्सां पूत आमचे 2 घरांचे मदेन येवन वचून वेळ खेळयता. देखून आमी दोगांनी आमी सकडानय ताका चोयतच वेळ समजूचे आनी आखेरीक ताकाच बेस्टावचे तो वेळ पाड करता म्हणून.